हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय तुमी सगळीं? आसत मतां सगळीं बरें, आमी बी बरें. आयज आमी वयताय मारगांव. सो मारगांव वयताय आमी बीफ मिन्स हाडपा आनी हांव तुमकां गोवन स्टायल बीफ मिन्स करून दाखयता. कितको कोत्ताय तो हांव कितको कोत्ता तें दाखयता. आतां तुमकां मारगांव गेले म्हणटी मेळटा. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. कोथमीर घ्यायची रे? कोथमीर घ्यायची 10 रुपये कोथमीर दी. दोन दी. 3 कित करून बरी काय रे? मेथी भाजी, पालक, आंबडी भाजी ना जेवण क्वालिटी चट के ऊपर किलो का पला अंदर वो क्रेट में लियो, क्रेट ले वहां की क्या क्रेट काढो. लिंबू कैसे आंटी? लिंबू कैसे? लिंबू कैसे? कश्मीरी मिरसांग बरी आहे रे. मसाले सगळे मसाला लसूण शॉपिंग मास बी घेयले आणि आता आमी वयताय घरा. कित्याक पावसांचा काळो केला. फास्ट गेली आनी फास्ट येयली सारकी. गांधी मार्केटान गेलोली बीफ घेवपाक. कित्याक थिंग We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
ट्रेनी हाडा हाडा आमी या ट्रेन याचा आता हें गेला मिन्स 1 किलो मिन्स हांवें हाडला आनी आतां ताका लायता येदेशें मीठ लायता मिक्स करून मीठ मिक्स करून मातशें सेपरेट दवरता सो आतां हें सेपरेट दवरता आनी हांव ते मिन्सा लागून मसालो दाखयता मसालो कितें करपा तें सो हांवें मसालो गेला 2 हांवें गेले लसूण मागीर हांवें गेल्या 1 तिखी गेल्या आनी मिरयां गेले 1 टेबल स्पून अशी धाकटे आं टेबल स्पून आनी जीर गेला हाफ थोडेशें आनी 1 गेले मॅगी आनी गेले कालापुरा आनी गेला आलें आनी हांवें गेले चिते मिरसांग्यो आनी 1 गेला लिंबू आनी 2 गेले टोमाटां 1 मोठे गेला 1 मातशें बारीक गेला ओके हे न्हू हांव मसालो न्हू होचो चिते सांगो आलें हांव न्हू सगलें गार्लीक बी सगलें तितून हांव मिक्सरान हाडटलें आनी मागीर तुमकां दाखयता तितून हांवें आलें आनी लसूण घायलें आनी हांव आतां तिखी काली मिरी मिरयां आनी घातो जिरें सगळो घातलें मसालो आनी घाता कालापुरा सगळी कालापुरा घाता मागीर आनी घातो हे मिरसांग्यो आनी घाता हळदी पावडर 1 स्पून हळदी पावडर ओके सो हांवें तें सगलें घायलें आतां हांवें बंद करता आनी हांव मिक्सरान घालून तें वांटयता आतां मुगे जालो मसालो रेडी असो आतां हांव न्हू तो न्हू हेतू न्हू लायता हिम्या लायता मसालो करूं मसालो लायन हांव न्हू मिक्स करतलें मिक्स करता आनी सगलो मसालो घायलो म्हाका सगलो लागलो तो मसालो आनी न्हू हांव न्हू विनेगर घाता 1 गुड्डी हितून एक गुड्डी विनेगर घाता आनी 1 लिंबू घातलें 1 लिंबू घाता ओके 1 हांवें लिंबू घातला सो आतां क्रीम घाता ओके నేను మిక్స్ కొడతాను सगळें घालपाक आनी मिक्स करतलें सो फ्रेंड्स हेंचो मुगेलें जालें मॅरिनेटान केलें आतां हांव न्हू हें मातशें न्हू सायडीन दवरता आनी न्हू हेचो हें न्हू कांदे कातोता आनी टोमाट कातोता आनी हांव होणां घाता आनी मागीर तुमकां मेळटा तेचो मुगे कांदो जालो रेडी कातून आतां हांव न्हू कायल दवरता आनी कायली तेल घालून हो कांदो होणां घालपा वता कढाई गरम जावपा दवरल्या आनी हांव घायला तेल तेलान घातलें कांदो तो कांदो मातशें बेजी जालें कित्याक कांदो बरो घाय जाल्यार मातशें टेस्ट येता आनी
हो न्हू ब्रावन जावपासून कांदा फोंडां घातले आनी मागीर ते झाले हांव टोमाट घातले मागीर तशी कडीपत्ता घाली ओके घालपाचो आनी ताळो मारपाचो अशी मागीर घालपाचें टोमाट बटाट घातलोले सो हांव ते बटाट घातां ओके आणि आता हो मिक्स न्हू हितून घातलें आनी एका हांव मातशें ताळ मारतलें आनी कितें करतलें जाणा गॅस न्हू स्लो करतलें गॅस सा स्लो करपाचें ह्या टायमाचेर सो आतां एक चाळ घायल म्हणटकच न्हू हांवें न्हू गॅस सा स्लो केल्या आतां गॅस स्लो केली म्हणजे हांव न्हू हेजें न्हू मिनसां न्हू उदक सुट्टलें हांव उदक बी हितून कांय घालपा ना आपूण उदक सुट्टलें स्लो गॅसीचेर हांव आतां तें धाकून दवरतलें आनी मागीर हांव करतलें ओपन करून आतां हें हांव ओपन करतां थंय उदक सुटलां हांवें उदक बी कांय घायना आपुणूच सुटलें तें उदक आनी हांव न्हू हे न्हू एक 3 मिरसांग घातलीं सुकेलीं रेड चिली आनी हांव घातलें तितून एक तिचें मॅगी वेजिटेबलाची तुमकां मिठा बी चोय आनी तुमकां मीठ जाय जाल्यार आनी घालें ओके मॅगी घातलें आनी मिक्स करतलें आनी एक मातशें 5 मिनट धाकून दवरतलें आनी मागीर गॅस बंद करतलें ओके चल गेलो किमा जालो रेडी आतां घातलें कोथमीर घातलें चाळ मारतलें आनी हांव आतां गॅस बंद करतलें ओके किमा जालो रेडी आनी केन्ना न्हू खीम घेताय तेदो न्हू मांस घेय आनी खीम हें कोरें थिंगा कोरें कळ्ळें तुका न्हू बेसनाचें डायरेक्ट न्हू तेंगे केलो आहा तो बी घेयनाकाय कित्याक तेंगे बीफ खिमा रेसिपी जाली रेडी इफ तुम समज आमगे चॅनल लायक जाता लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्राईब करें थँक्स फॉर वॉचिंग